तनोज अडवलपालकर. टुरिझम आणि टॅक्सी हांगेले नाते आसा, भाव भयणांचे हे नाते केन्ना तुटू शकना. पण हे नाते तोडपाक आज बीजेपीचे सरकार फुडें सरिल्ले आसा, तांकां कॉंग्रॅच्युलेशन. कारण तुमच्या दोळ्यांनी पळोवंक शकना तुमी की घरान कोण एकवटान राविल्लो तुमच्यान पळोवन नजो, बरी गजाल. अशेंच करीत रावप, बरें गजाल. आतां विशय हाडटा डॅडीचेर. डॅडी रात दीस बेबी बरोबर आसता, आमी केन्ना काय म्हणू ना. कित्याक म्हणटा ही गजाल हांव? एक म्हळ्यार तुजे घरान सारकें ना, तूं भायरूय पाड घालूंक उठिल्लो आसा. टुरिझम कित्याक पेड्यार जालें हाजेर कोणी विचार केला? प्रत्येक वेळार कोण आमगेले गोंयकारांच्या सुद्दां कानान तेच घाला हांच्यांनी की टुरिझम पेड्यार जावपाक कारणीभूत टॅक्सीकार. कशें तें मातशें एकदां सांगा, कित्याक आमकां कळपाक जाय. एक म्हळ्यार जशें पिडोलान म्हळ्या प्रमाणे कोणी खंयच्या भायल्या स्टेटीन किंवा कंट्रीन वता पळय, तो पयलीं तुगेले फ्लायटाच्यो चार्जीस पळयता, ताज्या नंतर हॉटेलाचे चार्जीस पळयता. आतां हॉटेलाच्या बिजनसान गोंयकार कितले उरिल्ले आसा ते मातशें सांगपाची गरज आसा. डेटा जर येत न्हय जाल्यार मोर दॅन 40 ते 50,000 जर समजा हॉटेलांत आसा न्हय जाल्यार ती सगळी नॉन गोवन्सांची. आनी गोंयकार फक्त आमचो धंदो कसलो धंदो आसा जाल्यार तो टॅक्सीचो. हांच्यांनी हॉटेलाच्या रुमांची रेटी वाडयल्यो, ताका कारणीभूत सरकारूय आसा. 12% तूं हॉटेलाचे टॅक्स घेता, GST म्हणून घेता. ताज्या नंतर शेकवाल्यांची तुवें तीच परिस्थिती करून दवरिल्ली आसा. आनी तुमी तुमच्या पद्दतीन मोठ्या प्रमाणात प्रयत्न केल्या कशा पद्दतीन इलिगल धंदो करया. कारण कशें आसा, लिगल केल्या नंतर तो टॅक्स सरकाराक वता, इलिगल केल्या नंतर इंडिव्हिज्युअल टॅक्स येता. कोणाक येता? म्हाका येता. हाजेर तुमचो भर आज चड आसा. सांगपाचो विशय स्पश्ट आसा. 1969 टॅक्सीचो वेवसाय कमी प्रमाणात सुरू जालो. म्हणजे 70च्या दशकान येवपाक हो टॅक्सीचो धंदो वेवसाय सुरू जालो. कानोळेचो म्हाका अजुनूय म्हाका उगडच आसा. गजानन कुट्टीकर म्हज्या फ्रेंडाचो बापूय म्हापश्यां सुरू केल्लो ताणें वेवसाय. तो मागीर कानोळे शिफ्ट केलो. तो अजुनूय टॅक्सीवालो म्हणून आशिल्लो. ताजे कडेन बाबड्या कडेन आतां जायना. सांगपाचो हेतू असो आसा, 1969 जो टॅक्सीचो धंदो सुरू जाल्लो तो आज पर्यंत आसा. पण लक्षात दवरा, खंयच्याच सरकारान हो प्लॅनिंग करून तूं घे रे बाबा ही टॅक्सी, तूं चलय आनी तुगेलें पोट भर म्हणून अशें कोणीच सांगू ना. आनी आतां कशें जालां, ते बाबडे सुशेगाद आसा, 4 पयशे जोडटा, ते तुमगेले दोळ्यान वता. कारण कित्याक खबर आसा, हो सरकाराचो डिसिजन न्हय तर सरकारान आशिल्ल्या मंत्र्याचो इंडिव्हिज्युअल डिसिजन आसा. हांव मुद्दम सांगता, आतां लक्षान घेया. हांव परत एकदां सांगता, जेन्ना कोविड आयलो 2021 सालान आमचे देशाचे प्रधानमंत्री ताणें डिक्लेअर केले की आज देश कोविडा नंतर सामको हलाकीक पाविल्लो आसा, त्रासान पडिल्लो आसा. हे 22 लाख करोड आपूण हे देशा खातीर दिता म्हणून. तातूंत म्हजो एक फ्रेंडूय आसा, ताका म्हणिल्लें ज्या दिसा तुका जेन्ना मोदीन डिक्लेअर केलें पळय तातूंतले तुका जर कितें मेळत न्हू म्हाका मातसो फोन करा म्हणून. कारण हांवें घरा कडेन बॉम्ब हाडून दवरले आनी मरणय हाडून दवरिल्ले, ते पेटोवपाक जाय म्हणून. पण म्हाका तेन्नाय अशें दिशिल्लें की खऱ्या अर्थान कोण त्रासान पडिल्लो? टॅक्सीवालो. कित्याक सांग पळया, ताचो रस्त्यावेलो धंदो न्ही रे तो. ट्युरिस्ट आयल्यार किंवा कोणी तरी सांगल्यार मातसो टॅक्सी घेवन यो रे म्हणून तो वतलो. जेन्ना वर्सभर जेन्ना धंदो बंद जालो, तुमी त्या टॅक्सीवाल्यां कडल्यान टॅक्स घेतले, रोड टॅक्स घेतलो तुमी, इन्शुरन्स घेतले तुमी, माफ केले. आनी सगळ्यांत गरीब ह्या देशान कोण आनी गोंयान कोण? जाल्यार ते कसिनोवालो न्ही. ताजे तुमी 90 कोटी माफ करता. आनी हे टॅक्सीवाले सामके रिचर्ड. हांव आतां जितले टॅक्सीवाल्यांच्या घरा गेल्या पळय तांच्यांनी भांगराचे नळे आनी भांगराचे टायल्स घाल्या. हांव पळोवन शॉक. आनी कसिनोवालो बाबडो भिकारी रे बाबा, काकूत तागेली, तो बाबडो रस्त्यार थंय हातून रावता झोपडे. ताजे तुमी पयशे माफ केले. बरें केल्या प्रमोद सावंत, तूं बरें करता. असो स्टेट चलय जेणे करून कशें खबर आहा हे सगळे मरुनी, पूण तूं एकटोच खुश रावनी. हांव देवा कडेन मागतलो फाल्यां वचून. पण मातसो लक्षान करा, ताका सांग देवाच्या मनशाक मातसो एकदां फोन करूंक सांग, ताजो डायरेक्ट कॉन्टॅक्ट ताजे कडेन आसा. आतां टॅक्सी मिटर तुवें घालूंक लायलो. पण लक्षान दवरा, हांवें ऑनलायन रेट काडिल्ली. त्या टॅक्सी मिटराचो रेट कितलो खबर आसा? नॉट इवन 1200 रुपया. मुद्दम पळया. आनी सरकारान तोच मिटर घालूंक लायलो टॅक्सीवाल्यांक कितल्यांक? 12,000. 11,500 आनी 500 रुपया फिटमेंटाचे घेता. आतां म्हाका सांग, डॅडी इतलो उतमत जाल्लो आसा
की ताका कांयच पडिल्लें आनी आमचे गोंयकार आमी मूग घेवन कशे उगी रावले. आज तुम्ही जेन्ना एक गोंयचे जे स्वताच्या पायार उबे आशिल्ली एक इंडस्ट्री जाका सरकाराचो कदापि आनी केन्नाच सपोर्ट मेळूना, मेळ्ळा तुमकां? फायनान्शियल सपोर्ट केन्नाच मेळूना. दिस इज द इंडस्ट्री, टॅक्सी जे इंडस्ट्री म्हणटा आज हांव, जी स्वता गोंयकारांनी तयार केली. त्या इंडस्ट्री आज सोंपोवपाचो बेत भारतीय जनता पार्टीच्या प्रमोद सावंत सरकारान चलयल्लो आसा. आनी ताका फाउंडेशन घालणारो हो आमगेलो माविन गुदीन. माविनाक एक गजाल हांव अजून विचारता. हांव ताका डॅडी म्हणटा, म्हाका तर बरो दिसता डॅडी म्हणटकूच ताका लाडान डॅडी म्हणटा. म्हाका इतलेंच सांग डॅडी, हे जे तूं आतां तांचे कडल्यान हे गरीब लोकां कडल्यान जे खाता पळय, सादो आमी केन्नाय म्हणटा रस्त्यार बशिल्ले पुलीस सुद्दां कोणाक जर त्रास करीत न्हू, आमी आयकलां तांच्या बायलांक कॅन्सर सुद्दां जाल्ले आयकलां, आमी पळयल्या. आतां हे टॅक्सीवाले जे कबाड कश्ट करता, हांवें थोड्यांक तर पळयलां उपाशी रावता रे भाडे करपाक. कारण ताजें चिंतप कशें आसा, म्हज्या घरान म्हजी 4 भुरगीं आसा, तांचें शिक्षण आसा, म्हज्या बायलेक कपडे लते हाडूं जाय, भुरग्यांक कपडे लते हाडूं जाय, तांगेलें शिक्षण आसा, त्या चलयांक लग्न करून दिवपाक जाय. हे कोण करतलो? आनी वयल्यान तूं आज कितें करूंक सोदता खबर आहा? हे टॅक्सीवाल्यान तांची फॅमिली मेल्यार चलता, पण म्हजो बेनिफीट म्हाका मेळपाक जाय. तो म्हळ्यार कितें? मन की बात. हे मन की बात अजून आयकपाक तुमकां टायम ना. आनी हांव फक्त 1 मिनीट घेता लास्ट. हो विशय म्हाका खबर ना, तुमकां खबर आसा जाल्यार म्हाका दिसता जो बिहाराक वचून 20 दे तुका न्हय देव, 30 देव काय न्हय, 50 देव काय न्हय, बोल पावणी करतालो. कोण? नरेंद्र मोदी, देशाचो पंतप्रधान. आज आमी ताका लेटर बरोवपाची गरज आसा. आनी आमी बरयतले टॅक्सीवाले की तूं जर खऱ्या अर्थान जर देशाचें चिंतता आनी गोंयचें चिंतता, गोंयच्या टुरिजमाचें चिंतता आनी गोंयच्या लोकांचें चिंतता, जाल्यार आज ही टॅक्सी इंडस्ट्री सांबाळून दवरपाची गरज आसा. आनी जर तूं खऱ्या अर्थान जर सांबाळून दवरपाक रेडी आसा, आज टॅक्सीवाल्यांचे मरे मन की बात तुवें आयकपाची गरज आसा. आनी तुमी जर मन की बात आयकता जाल्यार प्रमोद सावंत शूड हियर फ्रॉम दीस पीपल. तुजी मनमानी करपाक आमी तुका सत्तेर हाडूं ना. आमची कामां करपाक, आमच्या गोंयची ध्येय धोरणां, आमच्या खातीर, आमच्या फॅमिली खातीर जी ध्येय धोरणां आसा पळय ती थारोवपाक आमी तुका सत्तेर हाडिल्लो आसा, हें लक्षांत दवर. आनी तूं जो आतां ज्या पद्दतीन भायल्या लोकांक हाडून हांगासर जो टॅक्सी वेवसाय करूंक सोदता पळय, लक्षांत दवरा. भायले जे तूं आतां म्हणटा पळय, जे ऑलरेडी थोडे आसा पळय, ते भायले जे आयल्या पळय ते गोंयकारांक मारूंक लागल्यात, गोंयच्या टॅक्सीकारांचेर हात घालपाक लागल्या. गोंयच्या टॅक्सीकारांनी खंय वचप, रिटालिएट करप ना. जर कोण मारूंक येयलो जाल्यार मार रे गांधी म्हणून. तशें एकूच गजाल सांगता लास्ट, टॅक्सीचो वेवसाय करणारी टॅक्सी एक आज जावन इंडस्ट्री जी आतां पर्यंत ना सुद्दां म्हटल्यार 4, 5, 20, 2 ते 2.5 लाख फॅमिली म्हणजे इंडिव्हिज्युअल लोकांक पोसता. 25,000 जर टॅक्सी आसा, लक्षांत दवर. प्रत्येकी घरान 4-4, 5-5 आसा. आनी प्लस तांचे आवय बापूय जाणटे आसा, तांचीय सेवा करता टॅक्सीवालो. एकटो मनीस थंयसर झुजून थंयसर टॅक्सी चलोवन. परत एकदा सांगता, ह्या सगळ्या गोंयकारांक सांबाळपाची जबाबदारी मुख्यमंत्र्याची एज अ हेड. आनी ट्रान्सपोर्ट मिनिस्टराक इमिजिएटली काडून उडय, तो तुगेलें नांव खराब करता. आनी तूं जर तशें करिना, हाजो अर्थ स्पश्ट आसा. ट्रान्सपोर्ट मिनिस्टर आनी मुख्यमंत्री प्रमोद सावंत मिळून हे सगळे राजकारण तयार करता आनी पयशे खावपाक उठल्या.